Like, subscribe, and get notified. टॅक्सीकारांचे इश्यू हे टाइम टू टाइम माझ्या सरकारान सोडयले आसा हातूंत म्हाका अभिमानूय आसा. कारण आतांच असेंब्ली जाली आनी असेंब्लीच्या सेकंड लास्ट दिसा आमी सगळ्या एमएलएची मिटींग घेतल्या. सगळे एमएलए बी एग्री जाले, इन्क्लुडींग द लिडर ऑफ ऑपोजिशन आनी ऑल पार्टी सगळे एग्री जाले की एग्रीमेंट शूड कम ऑन द एग्रीगेटर. हाजेर पयलीं म्हणजे सगळे एग्री जाले. त्या खातीर हांव सगळे आमदारूय बी त्याचे एक एग्री झाले एग्रीगेटराचेर येवचे आणि त्याच्या उपरांत आम्ही त्यांचे बरेचशे इश्यू इन्क्लुडींग द मिटर म्हणजे हो काडचो आणि त्यांना ॲप बेज मिटर दिवचो. जे आर कमिंग ऑन द एग्रीगेटर त्यांना ॲप बेज मिटरूय दिवचो जेणे करून त्यांना एवरी टायम रिन्युअला खातीर एक कितें तरी 5,000 रुपया 4,000 रुपया भरचे पडटात ते भरचे पडटना. मागीर आमच्या वेट्स एंड मेजर्स हाच्या खातीर कितें तरी 300-400 रुपया भरचे पडटात तेय भरचे पडटना. बट ऑल दो दे वॉन्ट्स टू कम ऑन द एग्रीगेटर आणि आम्ही त्यांना ॲप बेज एग्रीगेटर दिवपा खातीर तयारूय जाला. तेंच्यांनी जर तेंच्यांनी जाय जाल्यार आमी तांकां खंयच्या म्हणजे सरकारान काडला तेजेरूय येया म्हणना. हो जाता सरकारान तेंच्यांनी आपलो करचो. म्हणजे आमी इवन दो स्टँड नोटिफिकेशन करचें हाजेरूय बी आमी तयार आसा. थंयसर गेल्ले कालचे एमएलए तेजेरूय जे तयार जाल्ले. हें आंदोलन पॉलिटिकली मोटिवेटेड आसा. कोण तरी तेंच्या फाटल्यान आसा. सरकारा खातीर पॉलिटिकली मोटिवेट करून मुद्दामून जे उलयता तेजे वयल्यान कळटा हो कम्प्लिटली पॉलिटिकली मोटिवेटेड आसा. पर्टिक्युलरली मुख्यमंत्र्याक टार्गेट करून ज्या पद्दतीन उलयता हें कळपा खातीर तुमकांय खबर आसतलें. तुमी उलयल्या उपरांत क्लियर कट कळटा मुख्यमंत्र्याचे स्पेसिफीक उलय म्हणून सांगल्या उपरांत ते पूर्णता पॉलिटिकली मोटिवेटेड आसा. मोपा टॅक्सीवाल्यांचे जो आंदोलनाचो विशय व्हेरी सिंपल आसा. म्हाका दिसता तेंचे विशय हांवें टायम टू टायम सोडयल्या. त्यांचो आमदार आमचो प्रवीण आणि परत जीत हे दोनूय जाण जे माझे कडेन उलयल्या दोगूय जाण थंयसर गेल्ले आणि म्हाका दिसता त्या दोनूय तेंच्यांनी ब्लू कॅब टॅक्सी थंयसर मागली जी पेडणेकारा खातीर. गोंयच्या लँड खातीर आमी ब्लू कॅब टॅक्सी दिली. तांकां एक वेगळो स्टँड दिवपाचो तांकां स्टँडूय दिलो. म्हाका दिसता आमकां न कळत तेंच्यांनी जी वाडयल्ली फीस म्हणजे तेंचे डिमांड आसता तेजेर सांगता की 80 रुपया वयल्यान 200 रुपया कर ती आमी ऑलरेडी 80 रुपया परत 80 रुपया केली. टॅक्सी ॲपाचो आनी चड करून टॅक्नॉलॉजी इन ट्रान्सपोर्ट सेक्टर. आतां आमची इंडस्ट्री खंयची ज्यो आहा ती टुरिजम इंडस्ट्री. पयल्यार गोंयाची आतां इंडस्ट्री एकूच चलता ती टुरिजम. वी हॅव ओवर 2.5 lakh people who we say are employed in this industry. We generate 2,000 to 2,500 crores in taxes. And it is very critical that we stay abreast with whatever trends are there in the world. You see every other sector of the tourism industry. You see transport into the state, airlines, buses or trains. Technology is there. You see hotels. Technology is there. You see restaurants. Technology is there. You see local experiences. Technology is there. So it is our humble request to our taxi brothers to please introduce taxi technology in the transport sector. Not only in the taxi sector but also into public transport, improve public transport. Now this issue has been going on for a number of years. Amka app naka. You go even to Bangalore today, you go even there's an app like Nama Yatri which rickshaw drivers have gotten into. So how can Goa remain backward in this regard? However, all MLAs including ruling MLAs are not with the CM. Vijay Sardesai said, the issue has not been resolved but it appears government is compromising with the interests of Goans to appease Mopa airport promoters. My support is with the Goan taxi operators. Jeet Arolkar said, some taxi operators are ready to discuss the issue but someone is not allowing them to speak. Some people are trying to get political mileage. Praveen Arlekar said, the issue is of Pednekars and CM will resolve it. Both Mandraim and Panem MLAs did not say the issue was resolved on second last day of the Goa Assembly as told by CM. Michael Lobo too did not say the issue was resolved. Lobo said, we are yet to speak to taxi operators. Next meeting is yet to be convened. Yuri Alemao said, meeting with the taxi operators was brief. I had told the CM that all taxi operators should be taken into confidence before any decision. Meanwhile, due to the impasse, Goan tourism is getting a bad name. Bureau Report, Herald TV. Watch on Herald TV.